नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. रेंट कार परवानो दिता म्हूण सांगून पयशे लाटप्यांचेर सरकार खर कारवाय करतले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. जीसीएक दिल्ले सुवातेचेर जर मैदान बांदपाचें ना जाल्यार जीसीएक दुसरे कडेन तांच्या मालकीचे सुवातेचेर बांदचें अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. 15 वर्सांची सेवा दिल्ले होमगार्ड उपरांत थेट पुलिशेच्या नोकरेक उमेदवार म्हूण पात्र थारपाचो निर्णय सरकारान घेतला. आज राष्ट्रीय प्रसारण दीस. लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक आनी चंद्रशेखर आझाद हांच्या आयज जयंती निमतान देश श्रद्धांजली ओंपता. आतां पुराय खबरो. रेंट कार परवानो दिता म्हूण सांगून पयशे लाटप्यांचेर सरकार खर कारवाय करतले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. येरादारी खात्यान रेंट कार परवाने दिवपाचें बंद केलां अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान म्हळां. रेंट कार वेवसायिकां कडेन तांची पार्किंग वेवस्था नासता. ते भौशीक सुवातेंत पार्किंग करतात. हे शिवाय कांय रेंट कारवाले खाजगी गाडयो लेगीत बेकायदेशीरपणान भाड्याक दिता अशें सरकाराच्या नदरेक आयलां. वेवसायीक परवानो घेनासतना अश्यो गाडयो चलयतात. हाका लागून सरकाराचो महसूल बुडटा अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. आणि आता कंप्लीटली आम्ही रेंट कार हो प्रकार पूर्ण बंद केला. रेंट कार जवळपास हे कितें करतात, त्यांच्याकडे स्वताच्यो पार्किंग ना, ह्यो पब्लीक रोडाचेर पार्किंग करतात आणि वयल्यान जाल्यार रेंट काराचे जे आपल्यो प्रायव्हेट कारूय दिवपाक लागलेल्यो आसा. 250 जणांच्यो कार पुलिसांनी सीज केल्यो, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाकडे दिल्या. त्यांची लायसनां सुद्धा कॅन्सल कर म्हणून, कारण अशा पद्दतीन त्यांच्यानी जे इल्लिगल बिझनेस चलोवप हितून करून जीएसटी बुडयता ते आणि सरकाराक रेव्हेन्यू येवपाचो तोय बी बुडयता. जर कोणी अशा पद्दतीन जो सांगता त्या प्रमाणे जर कोणी पैसे दिल्ले आसत आपल्याक ती लायसन बीन दी म्हणून तांच्यांनी कंप्लेनी दिवच्यो. हांव इन्क्वायरी करपाक लायता आणि तांचे पयशे कोणी कितें घेतला पळय तेजी डिटेलान इन्क्वायरी करता. एका खासगी कंपनीन रेंट काराची परमिटां घेवन दिता म्हूण सांगून अश्यो कार सेवा दिवपाक इत्सूक आशिल्ल्यां कडेन पयशे लाटल्यात अशें आमदार विजय सरदेसाय हांणी सभाघराच्या नदरेक शुन्यवराक हाडून दिलें. ह्या प्रकरणाचो सोद घेवन सरकारान हो प्रस्न सुटावो करचो अशी मागणी ह्या वेळार विजय सरदेसाय हांणी केली. गोंयच्या दर्यांत येवन बेकायदेशीरपणान नुस्तेमारी करपी शेजारच्या राज्यांतल्या नुस्तेमारा आड कारवाय करपाक नुस्तेमारी खातें अपेशीत थारला असो आरोप आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी आज विधानसभेत केलो. नुस्तेमार खातें हे विशीं कितें कारवाय करता, अजून मेरेन अशें करपी कितल्या जाणांचेर नुस्तेमार खात्यान कारवाय केल्या काय असो प्रस्न तांणी ह्या वेळार नुस्तेमार खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांकां केल्लो. ह्या वेळार महाराष्ट्र तशेंच कर्नाटक राज्यांतल्यान बुल ट्रोलिंगा वरवीं गोंयच्या दर्याच्या हद्दीत येवन नुस्तेमारी जाता हे नुस्तेमार खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी मान्य केलें आनी सुमार 17 आनी 18 जाणांचेर कारवाय केल्या अशी जाप तांणी ह्या वेळार दिली. सध्या ड्रोन यंत्रणे वरवीं गोंयच्या दर्यांत येवन बेकायदेशीरपणान नुस्तेमारी करप्यांचेर नुस्तेमार खात्यान पाळत दवरून फुडली कारवाय केल्याची म्हायती तांणी दिली. नुस्तेमार खात्याची गस्ती बोट आनी हेर राज्यांतल्यान गोंयच्या दर्यादेगेच्या हद्दीत येवन बेकायदेशीरपणान नुस्तेमारी करप्यां मदीं बरेपणां आसा. ताका लागून अशी बेकायदेशीरपणां करपी नुस्तेमारांचेर कारवाय जायना. हाका लागून गोंयांत नुस्त्याची आवक कमी जाल्या. गोंयकारांक नुस्तें मेळना. गोंयचें नुस्तें हेर राज्यांनी चल्लें. तशेंच गोंयांत नुस्तें लेगीत बरेंच म्हारग जालां अशें सभाघराच्या नदरेक तांणी हाडून दिलें. सरकार हे विशीं गंभीरतायेन लक्ष घालून कडक पावलां उबारपाची मागणी ह्या वेळार आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी केली. गोवा क्रिकेट संघटनेन फाटल्या 7 वर्सां पयलीं मैदान बांदपा खातीर जमीन संपादन केल्ली, मात अजूनय थंय संबंदीत मैदान जावंक ना. हें मैदान जीसीए बांदपाक तयार आसा काय ना असो प्रस्न पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर आनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां अधिवेशनाच्या प्रस्नोत्तराच्या वराक विचारलो. पेडणे हें मैदान येवप म्हत्वाचें अशें आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी ह्या वेळार म्हळें. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान हे विशीं जीसीएक पोरूं मे म्हयन्यांत मैदान ना बांदपाची कारणां दाखयत नोटीस काडिल्ली. मात जीसीएन ह्या नोटीसीच्या पत्रव्यवहाराक समाधानकारक जाप दिवंक ना. तशेंच जीसीएचो एकंदर कारभार पळयत जाल्यार तांकां हें मैदान बांदपाची इत्सा ना कशें दिसता. पेडणे संपादीत केल्या जमनीचेर जर हें मैदान जीसीएक बांदपाचें ना जाल्यार जीसीएक दुसरे कडेन तांच्या मालकीच्या सुवातेचेर हें मैदान बांदचें, नाजाल्यार सरकार संबंदीत मैदान बांदपाक दुसऱ्याक सुवात दिवपाचो विचार करतले अशी जाप मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार आमदार प्रवीण आर्लेकर हांकां दिली. 1,89,930 चौखण मीटर जागा संबंदीत मैदान बांदपाक सरकारान जीसीएक दिल्ली. गोंयांत सध्या 153 खेळाची मैदानां आसात. हातूंतलीं कांय मैदानां पैकी लागीं फक्त 10 खेळा मैदानांचो बरो उपेग जाता, जाल्यार उरिल्लीं मैदानां उपेगी विना तशींच पडून आसात. ह्या फुडें अशीं मैदानां प्रत्येक एका खेळा खातीर खासा नेमून थंय खेळगड्यांक प्रशिक्षण तशेंच सराव करपाक मेळची म्हणून खेळा खातें काम करतलें अशी म्हायती मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी. आतां मुखावेल्यो खबरो.
गोंय मनीसबळ उदरगत महामंडळा वरवीं सुरक्षा रक्षक म्हणून काम करपी कर्मचाऱ्यांच्या पगारांतल्यान 18% जीएसटी कापतात. ताका लागून ह्या कर्मचाऱ्यांक खूबच उणो पगार मेळटा. सरकारान ही कपात बंद करची अशी मागणी आमदार युरी आलेमांव हांणी शुन्यवराक केली. हो विशय सध्या विचाराधीन आसा. हो प्रस्न सुटावो करपाक यत्न करता अशें आश्वासन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार दिलें. Security guards engaged under the Goa Human Resource Development Corporation in government-run hospital and other government establishments who bear the burden of 18% GST while receiving their monthly salaries. The security guards provide an essential service, and further those recruited as guards belong largely to economically weak families. 18% GST is a crushing burden as it is substantially reduces their take-home monthly income. अंडर कन्सिडरेशन आसा स्पीकर सर, ताची सॅलरी त्या खातीर वाडय करता ते बेगिनात करता. इतले मजगती उल्हास तुयेकार हांणी होमगार्ड सेवा दिवपी मनशांक निवृत्ती वेतन तशेंच बायटेरपणाची सुटी दिवपाची तजवीज सरकारान करची अशी मागणी केली. सेवा दितना तांकां मरण आयलें जाल्यार होमगार्डाक फक्त 10,000 रुपयांची अर्थीक मजत सरकारा कडल्यान मेळटा. हो निधी वाडोवचो अशी मागणी तांणी शुन्यवराक केल्ली. There is no benefit of pension, maternity leave to the home guards that are working in Goa since last more than 15 years. Also, there is no payment of the non-working Sundays given to the home guards. After death of the home guard, compensation of rupees 10,000 only is given to their family. स्पीकर सर, इट इज अ व्हॉलंटरी सर्विसीस. तरी स्पीकर सर, म्हज्या सरकारान तांकां 15 वर्सां जांकां सर्वीस केले तांकां डायरेक्टली पुलीस म्हणून केले. देशांत आनी खंयच्याच राज्यांत हें करूं ना. हाचेर मुखेलमंत्र्यान होमगार्ड ही स्वयंसेवी सेवा आशिल्ल्यान तांकां ह्यो सुविधा दिवप शक्य ना. मात 15 वर्सांची सेवा दिल्या उपरांत थेट पुलिशेच्या नोकरीक हे उमेदवार पात्र थारपाचो निर्णय सरकारान घेतला. सेवा दितना मरण आयल्यार अर्थीक मजती वरवीं दितात त्या निधीत वाड करपाचें आश्वासन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान दिलें. वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकार हांणी लोकमान्य टिळक जयंती दिसा वास्कोच्या टिळक मैदानाक केशव बाळ गंगाधर टिळक मैदान अशें नांव दिवचें अशी मागणी केली. Stadium, name of the stadium is Tilak Maidan, named after the visionary fighter of our Bharat. I request the Honorable CM to name the stadium as Keshav Bal Gangadhar Tilak Stadium. As Bal Gangadhar Tilak हांची आज जयंती आसा आनी आमी सगळेच जाणां म्हणजे सार्वजनीक गणेश तांणी सुरवात केलो आनी खंयच्या हेतून सुरवात केलो म्हणजे लोकांक एकठांय हाडप आणि इंडिपेंडन्सा खातीर हे करपा खातीर ताणें केल्लो. त्या लिडराचें नांव दिवचें अशें हांव ऑनरेबल सीएमाक मागता. नांव आसाच तें मातशें व्हडलें करून दिवचें इतलेंच मागता. स्पीकर सर, आज लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक हांची जयंती हाच्या निमित्त त्यांनी बरो ठराव मांडला. आमी त्या ग्राउंडाक लोक बाळ गंगाधर टिळक हे नांव दिवपाचें हांव म्हज्या डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन्स दिता. साळकार हांची मागणी मुखेलमंत्र्यान मान्य केल्या. सांत आंद्रे मतदारसंघातली बरीचशी शेतां पेड्ड्यार जाल्यात. तातूंत कोलाय बॅक्टेरिया जाल्यात. शेतां रोवपाक मेळनात. ताका लागून संबंदीत शेतकारांक लुकसाण भरपाय दिवची तशेंच पंचायत आनी भलायकी खात्यान ह्या शेतांनी जाल्ल्या प्रदुशणाची पळोवणी करची अशी मागणी आमदार विरेश बोरकार हांणी केली. संजीवनी साखर कारखान्यांत इथेनॉल प्रकल्प सुरू करपा खातीरची निविदा म्हयन्याभरात जारी जातली. तशेंच घरां वांटोवपा खातीर सर्वेचेर आशिल्लीं घरां कायदेशीर आसा तशें प्रमाणपत्र येणावळ खातें दितलें. सरकारान रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट सादर केला. रीण घेवपाची मर्यादा 4,500 कोटींची आसून फक्त 1,050 कोटी इतलेंच रीण सरकारान घेतलां. डंप मालाची पावणी जायत पासून आनीक 4 खंड ब्लॉकांची पावणी बेगीनूच जातली. रस्ता सुणी तशेंच रस्त्यात गोरवांच्या पुनर्वसना खातीर सरकार बेगीनूच नवी येवजण सुरू करतलो. सगळ्या शाळांची दुरुस्ती येत्या वर्सात जातली. महाविद्यालयांनी नोकरे खातीर प्लेसमेंट दिवपाची वेवस्था सुरू जाल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. आज राष्ट्रीय प्रसारण दीस. 1927 वर्सा ह्याच दिसा भारतीय प्रसारण कंपनीच्या अंतर्गत मुंबय स्टेशनावेल्यान देशांतलें पयलें रेडिओ प्रसारण सुरू जालें. 8 जून 1936 भारतीय राज्य प्रसारण सेवा ही ऑल इंडिया रेडिओ म्हळ्यार AIRांत बदल्ली. स्वातंत्र्य लढा वेळार रेडिओ हे एक शक्तिशाली साधन आशिल्लें. 1956 राष्ट्रीय प्रसारका खातीर आकाशवाणी हें नांव स्विकारलें. आकाशवाणी बहुजन हिताय बहुजन सुखाय ह्या आपल्या ब्रीदवाक्या प्रमाण खऱ्या अर्थान जनसामान्यांक म्हायती दिवप, शिक्षीत करप आनी तांचें मन रिजवण करपाचें काम करता. एक पेड माँ के नाम कार्यावळी खाला राज्यांतल्या सगळ्या माध्यमीक शाळांनी नेटान वावर जावचो म्हणून गोवा समग्र शिक्षा अभियानान शिक्षकां खातीर प्रशिक्षण कार्यावळ आयोजीत केल्या. 30 जुलैसान ही प्रशिक्षण कार्यावळ तालुका पांवड्यार सुरू जातली. आज पुराय देशा वांगडा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लोकमान्य टिळक आनी चंद्रशेखर आझाद हांचे जयंती निमतान श्रद्धांजली ओंपली. आनीक एका मोसमात FC गोवाचे प्रतिनिधित्व करपाक स्पॅनिश आघाडीपटू इकेर ग्वारोंचेना सज्ज जाला. क्लबान ताचे कडेन 2025-26 वर्सा खातीर कबलात केल्या. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 28.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला आनी किमान 23.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. रेंटकार परवानो दिता म्हूण सांगून पयशे लाटप्यांचेर सरकार खर कारवाय करतलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. GCAक दिल्ले सुवातेचेर मैदान बांदपाचें ना जाल्यार GCAक दुसरे कडेन तांच्या मालकीच्या सुवातेचेर बांदचें अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. 15 वर्सांची सेवा दिल्ले होमगार्ड उपरांत थेट पुलिशेच्या नोकरेक उमेदवार म्हणून पात्र थारपाचो निर्णय सरकारान घेतला.
आज राष्ट्रीय प्रसारण दीस. लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक आनी चंद्रशेखर आझाद हांच्या आज जयंती निमतान देश श्रद्धांजली ओंपता. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.